नमस्कार गोंयकारांनो, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की काल गौतम खट्टराची बेल जाली आनी त्या वेळार मिडियाक तेणें म्हणलें की गोंयचे मिडियाक एथिक्स ना म्हणून. सो हांव कंडेम करता तो स्टेटमेंट तो गौतम खट्टराचो की तेणें आमच्या गोंयच्या मिडियाक एथिक्स ना जें म्हणलेलें आसा पळय तेजेर निशेध करता हांव. गौतम खट्टरान कितें बरें काम केल्लें आनी मिडियान तेका वायट म्हणून दाखयलें हांव विचारपाक सोदतां. गौतम खट्टरान कितें बरें काम केल्लें आनी मिडियान तेका वायट म्हणून दाखयलें म्हणून तो मिडियाचेर बेजार ना. इतलो राग तुका मिडियाचेर, आमच्या गोंयच्या मिडियाचेर इतलो राग कित्याक रे? गौतम खट्टराक विचारपाक सोदतां. ज्या दिसा तुका हड्ड्यान कितें जाता म्हणून तूं चलत येयलो पयलीं, मागीर तूं व्हिलचॅराचेर बसून वयता, तेजे वेळार तुका मिडियान क्वेश्चन केलें, सेम केलें तुका मिडियाचे कॅमेराचेर हात घातलो. आनी काल जेन्ना तुका बेल मेळ्ळी आनी तूं बेला नंतर तुका मिडिया क्वेश्चन करता जाल्यार तूं आन्सर दिवपाक सोडून तूं म्हणटा गोंयचे मिडियाक खंय एथिक्स ना. सो हांव विचारपाक सोदतां, कित्याक रे गौतम खट्टर मिडियान आमचे एथिक्स ना म्हणपाक तूं आतां आमच्या गोंयचे मिडियाक एथिक्स शिकोवपाक येयलो? तूं उचल्यान येयला पळय, उचल्यान वयल्यान हाडला पळय तुका, तो आमचे गोंयचे मिडियाचे एथिक्स शिकोवपाक हाडला तुका. तूं स्वताक एक मिडिया म्हणटा मरे, जर्नलिझम केला म्हणटा मरे तुवें. कसलें जर्नलिझम केलं रे तुवें? तुवें जर जर्नलिझम केलां जाल्यार तुका हें खबर ना की मिडियाचो अधिकार की तेणें क्वेश्चन करपाक जाय म्हणून, तो कोण तेका हाडूंक शकना म्हणून. मिडियाचो कसलो तुका राग येता रे इतलो? मिडियाक पयल्यारूच चवथळटा, चाळवलो मरे तूं मिडियाक लागून. कित्याक रे? तुवें उलयल्लें तें सगळ्यांक दिश्टी पडलें आनी तुका भितर वचोन मागीर भितर गेलो आनी मागीर तुगे छातयेन धडक धडक दिल धक धक करने लगा म्हणून तुजें. तुवें बरें काम करूं ना. तूं गेला पळय ही तुजी मदस्तीन गेला तूं. तुवें लोकांचे धर्माचेर उलयल्लें आसा, देवांचेर. मिडियान मिडियान तुजें कांय वायट करूं ना. तुवें केलां पळय त्या मापान तूं भर. आनी तूं मिडियाचेर आमच्या गोंयच्या मिडियाक एथिक्स शिकयता, एथिक्साचें उलयता. आमकां अभिमान आसा मरे आमच्या मिडियाचेर. आमी मिडियान वयतात मरे, आमकां मिडियान केन्ना अशें हें करूं ना. आं तूं भायलो येवन आमच्या गोंयच्या मिडियाक एथिक्स शिकोवपाक येयला. वा दुसऱ्यांदा जालें तुगेलें गोंयाक आमच्या माणकुलें पळय. आयकय गौतम खट्टर, आयकून घे, लक्षान घे. आमकां मरे मन आसा कळ्ळें तुका? आमी शिकलेलीं, आमी अनपड गवार न्हू. सांगता तुका, गोंयची लोक शांत म्हणून जाणो जायत आसलो तूं. पूण जितली शांत पळय तितले आमी हें बीन जातात. आं तुका सांगता, तुवें पयलीं एक केलां आनी आतां तूं मिडियाचेर येयल्लो आसा. आमच्या मिडियाक आमकां गर्व आसा, अभिमान आसा. कारण ते आयज जर नासले न्हू जाल्यार हे गोंयान कितें जाता, चोरी जाता, मर्डर जाता, कितें जाता, खंय कितें जाता आमकां कांयच कळनासलें. तेका लागून तेका नांव आसा देशाचो चवथा खांबा म्हणून. आं आनी तूं आतां मिडियाक टार्गेट करपाक लागलो. हय गौतम, खंयचो प्रश्न व्हरून खंयच लायनाका. तुवें जर बरें काम केल्लें जाल्यार तुजें बरें म्हणून घालता आसलें मिडिया. पूण तुवें बरें काम केल्लें ना. आनी तूं मिडियाक, आमचे गोंयचे मिडियाक तूं शिकोवपाक येयनाका. तूं पयलीं शिक्षण घे, शीक स्वता. तूं जर्नलिझम केलो म्हणटा, कसलें जर्नलिझम? तुका खबर ना जर्नलिझम केलें जाल्यार क्वेश्चन करपाक पडटा म्हणून? कसलें हड दुखता रे तुका काळीज आजून? तें काळीज दुखतालें पळय तुका, हड्ड्यान कितें येतालें पळय तुका जावन, तें कित्याक लागून रे? मध्यस्थीक लागून काय क्वेश्चन करता म्हणून मिडिया येताली रे तुका? आं सत्य कडवा रहता है ना. आं तुका एक सांगता, तूं आमच्या माणकुलेशें गोंयान इल्लेशें आमचें गोंय आसा, शांतीचें, शांतिकायेन आमी जगतात सगळीं लोक. शांती भंग करनाका. तुवें ऑलरेडी शांती भंग केल्ली आसा. आतां सेकंड तूं हात घालता आमच्या गोंयच्या मिडियाचेर. सो आमी हें खपोवन घेवचें ना. आमच्या मिडियाचेर तूं उलयता पळय तें सारकें उलय.
आयज मिडिया आसा म्हणून ग्रामीण भागांतल्यान कितें जाता कितें ना तें सगळें राजधानीन पावता. राजधानीन कितें जाता तें आमच्या ग्रामीण भागान पावता. आयज कितले व्हडले फंक्शन करूं आनी मिडिया ना, कितें फायदो रे? कितें फायदो त्या फंक्शनाचे? कितें फायदो? आयज मिडिया नासतना कोणाच्यान कांय खंयचे पक्ष आसूं तांकां मिडिया जायीच. आयज जर बारीक लोकांक समज जनतेक जर रस्त्यार सुद्दां प्रोटेस्टाक बसता जाल्यार मिडिया येता कवर करपाक आनी दाखयता सरकाराक ती लोक रस्त्यार बसून कितलेशे मिडिया यो वच करता. बाबडी हांगा आमच्या मिराबागान येतालीं 2 जाणां, कितले जर्नलिस्ट घेवन वयताले, कितले त्रास काडटात ते कितले प्रोटेस्ट, हो प्रोटेस्ट गोंयभर, तो प्रोटेस्ट हे हांगा मिटींगे थंय मिटींगे कवर करून ते आपल्या फॅमिलीक टायम दिवपाक पावतात रे? जर्नलिझम केला न्हू तुवें, आन्सर कर, क्वेश्चन करता तुका, ते आपल्या फॅमिलीक टायम दिवपाक पावतात रे? जशी पुलिसांची ड्युटी आसता तशी तेंची ड्युटी मरे. हा 24/7 अवेलेबल मरे. ते खंय कितें रातचे इन्सिडेंट जाले ते रेडी मरे, वचपाक रेडी मरे. ते चिंतनात आपले फॅमिली रात दीस कितें ते चिंतनात ते. आणि ह्या मिडिया, आमच्या गोंयच्या मिडिया तूं जे म्हणटा एथिक्स ना म्हणून पळय तेजेर हांव निशेध करता. आनी ही तुजी आमी आयकपाक येयली ना ही उतरां आमच्या मिडियाक तूं उलयता पळय, आमच्यान सोसूंक जायना. आमकां नाज आसा, आमकां गर्व आसा, आमकां अभिमान आसा की आमची मिडिया आसा म्हणून गोंयान कितें घडटा, कान्या कोपऱ्यांतल्यान कितें घडटा तें सगळें गोंयभर तशेंच पुराय देशभर आमचे लोकांक कळटा. तुजें म्हाका उलोवपाक खूब आसा पूण तुजें म्हाका उलोवपाक नाका. कित्याक खबर आसा, आमी म्हणटा ज्या मनशाचें उलोवपाचेंच ना म्हणल्यार चिंतूनच खूब वायट दिसता जाल्यार तेजें उलोवपाचें आनी कितें. टार्गेट करपाचें सोडून दी. गोंयाच्या लोकांचें सुसेगाद रावला पळय तें हें करनाका. आतां तूं मिडियाक टार्गेट करून तूं कितें दाखोवपाक सोदता आमकां खबर ना. आतां आनी कितें तुजें करपाचें आसा मनान तें आमकां खबर ना. पूण तूं एक लक्षांत दवर गौतम खट्टर हे गोवा आसा, गोंय हें गोंय, गोंयकार आमी सगळीं एक आसा, एकवटान रावता सुसेगाद शांतिकायेन. सुसेगाद गोंयकार आमी शांतिकायेन आसा. सो आमच्या मदीं अशें करून नाका आसलेले तूं हें उलोवन तूं आमच्या मदीं फूट घालपाचो प्रयत्न करनाका. आमकां आमच्या मिडियाचे अभिमान आसा आनी आमच्या मिडियाक तुज्या कडल्यान शिक्षण घेवपाची गरज ना. तूं जाल्यार आमची मिडिया कडल्यान शिकून वच. जर्नलिझम तुवें खंय केलां पळय, कितें केलां पळय तें सारकें जावना. एक राव आनी आमच्या मिडिया कडल्यान शिकून घे. प्रत्येक मिडियाक हक्क आसा. हांव मिडियाक सांगपाक सोदता, की म्हाज्या मिडिया भावा भयणांक सांगपाक सोदता, प्रत्येक मिडियाक हक्क आसा क्वेश्चन विचारप. तो कोणीय आसूनी तेंच्या प्रश्नाक उत्तर दिवपाक जाय. ते दिवं ना न दिवं पूण तेंच्यांनी क्वेश्चन करप हें गरजेचें आसा आनी तुमी करीत रावात. एका कडेन दुखलां आसतलें की विचारतात न्हू तुमी गौतम कितें जालां कितें ना विचारतात. तेजें तें भाणें फुटलेलें आसा न्हू, तेका लागून राग येयला. चवथळ्ळा आसतलो तो, चाळवला, चवथळ्ळा सामको. तेका कितें उलोवपाचें तें सुचना. सो तेणें आतां मिडियाक टार्गेट केला. सो आमची मिडिया जी आसा ती बरे तरेन आमचे गोंयचे न्यूज आमकां बरे भशेन दाखयतात. गोंयान आमचे मिडिया नंबर 1 आसा. मिडिया सगळे मिडिया भावा भयणी आनी गौतम खट्टराक सांगता नेक्स्ट टायम तूं आमच्या मिडियाक टार्गेट करपाचें सोडून दी आनी आमकां आमचो सुसेगाद जें गोंय आसा तें गोंयाक रावपाक सुसेग दी. इतलेंच तुका सांगपाचें आसलें म्हाका.